पुराय देश होळयेच्या रंगान रंगताना मालकर्णे गांवचे लोक मात उज्याच्या किट्टाळीन न्हातात। हे पोरणे परंपरे प्रमाण गांवचे लोक होळयेच्या 7 दिसा पयली सावन फकत शिवराक जेवण जेतात आनी होळये दिसा शिणी जळयल्या उपरांत तयार जाल्ल्या निखारे आंगार शिंपडटात। हो उजो आनी निखारे शिंपडल्या उपरांत रोग जंतू तशेंच दुयेंसां सोंपतात असो गांवकारांचो भावार्थ आसा। पळयात गौरंग प्रभू हांचो हो खास रिपोर्ट। पुराय भारतांत रंगाची होळी खेळली वता, पूण मळकणेच्या गांवांत मात उज्याची खेळी होळी खेळटात। गांवकारी सगळे एक जातात आनी हांगा देवळा कडेन शेणये उजो ह्या हाणें शेणी पेटयतात आनी ते तातूंत उज्यान पेटून नाचतात। हो ही जी प्रथा आसा जवळ जवळ 5.5 वर्सां पयलीं चालू जाल्ली अशें हांगा आमकां कळून आयिल्लें आसा। दुसरें म्हणजे ह्या उज्यांतल्यान जर कोणें पास जालो जाल्यार ताका कांयच रोगराई जायना अशें गांवकारांचें मान्णें आसा। आमचे बरोबर आसा महेश गांवकर, हो आमकां शेणी उज्या बद्दल चड म्हायती दिता। महेश, नाचान करता कितें आयडिया? आयडिया म्हळ्यार आमचे पुर्वज जे सान पयलीं सान चालू आसता। म्हाजो बापूय म्हळ्यार म्हणटालो तेजी ताका म्हळ्यार भरपूर तो ल्हान आसा ताका नुसती याद ना ती इतके पयलीं सान आमगे बरोबर शेणी उज्या म्हणटा उत्सव बरी भरपूर वर्सां दीस म्हाजी आनी म्हाका आतां 39 जाली। पूण म्हाका असो म्हाज्या बापायक सुद्दां खबर ना इतले पयलीं सान ते आमचे जाणटेल्यांनी म्हणटा आमच्या गांवांत हांगा पयलीं एक दुसरें कोण तरी हें जाल्लें आनी आमगे ती एक भायर दीस आसली ती आपल्या आवडी घर घेतली आनी तो एक तेजो चलो जाल्लो थंय तेजी राखण ते आमच्या नागनाथ म्हणजे गांवान हे जावन केली आनी तो मागीर हांगा येयलो आनी तांकां सगळ्यांक हें करून तांची आमची होळी आसा ती होळी नेम बीन आमगेली फुडली तेगेली मागीर म्हालान धाल म्हणटा आमी म्हळ्यार तेगे दोग जाण चेडे ते म्हालान धाल दोग जाण चेड्याचे तेणें वांटून दिलां आनी तेंच सगळें हें करता चालू आसा।